तुमकां सगळ्यांक येवकार आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता इतल्याच कारणान की आमच्या थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या थिवी मतदारसंघान आयज सगळ्यान व्हडलो विशय चल्ला आनी सगळ्या लोकांक टेन्शन आसा ते म्हटल्यार रोड वायडनिंग। तुम्ही जाण आसतले फाटल्या दिसांनी आमी सगळे कडेन भोंवन जे जे लोकांक पंचायतींनी नोटीसी काडलेले जावं ते कोलवाळे जावं ते रेवाड्या नादोड्या मागीर थिवे शिरसय osnodya पिर्णा ह्या सगळ्या लोकांची आमी सिग्नेचरी घेवन ते आमी असेंब्लीन विषय मांडलो आमच्या आमदारा कडेन दिल्लो आनी आमच्या आमदारानूय तो विषय असेंब्लीन मांडलो की आमच्या गांवांच्यान जे रोड वायडनिंग जाता 30-30 मिटरचे 25 मिटरचे जे रस्ते करता ते आमकां नाका। आनी आतां अशी गजाल जाल्या की osnodya गांवांत ज्या गांवांत पासून आमी वचोन थंयसर सिग्नेचर कॅम्पेन केल्ले जाल्यार गेल्या ग्रामसभेक ह्या रोड वायडनिंगाचो विषय आसा तो ग्रामसभेक ग्रामस्थांनी पंचायतीन मांडलो ग्रामसभेक मांडलो आनी तेजेर ठरावूय घेतले रेझोल्युशनाय घेतली की गांवांच्यान जो 30 मिटरचो रोड वयता तो 30 मिटर रोड नाका रोड आसा तेतोच आसो न्ही आनी गांवांत जे मेगा प्रोजेक्ट येता ते नाका म्हणून आनी हे सगळे पंचायतीन कन्सर्न डिपार्टमेंटाक रेझोल्युशनां घेवन धाडचे म्हणून हे सगळी रेझोल्युशनां पास जाली। आता अशें जालां की हेच्या पयलीं जेन्ना ग्रामस्थांक नोटीसी धाडलेले आता तेंची थोड्यांक 10 जाणांक दुमेळोन तेंची शॉपां मेजपाक पंचायतीन चालू केल्ली आसा तेंच्या शॉपांक टेप लावपाक चालू केल्ली आसा। ग्रामस्थांक जे गांवांतले लोक आसा जे शॉपकार आसा तांकां हॅरेसमेंट चालू आसा तांकां मेंटल टॉर्चर चालू आसा आनी ते सुद्दां डिवायड एंड रूल करून म्हणजे सगळ्यांक वांगडा नोटीसी ना काडच्या आदी 10 जाणांक नोटीसी काडप मागीर 5 जाणांक आपोवप 10 जाणांक आपोवप आनी अशें काम सद्या पंचायतीन चलयल्लें आसा। पंचायतीचो सरपंच जावं सेक्रेटरी हे दोगूय मेळोन सद्या गांवांतल्या लोकांक सामकें टेन्शन दीत आसा। फक्त ग्रामसभेक लोकांनी तांकां धारेर धरले मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून सांगले तेंचे जे प्लॅनिंग आसले रोड वायडनिंगाचे ते नाका म्हणून रेझोल्युशन घेतले म्हणून आता सध्या हो राग काडप पंचायतीचो ग्रामस्थांचेर चालू आसा। एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जेन्ना जेन्ना गोंयकारांचेर अशें संकट येता तेन्ना तेन्ना आमी लोकां वांगडा उबे रावता। osnodच्या लोकां वांगडा जेन्ना लोकांक गरज आसली तेन्ना सिग्नेचर घेवन असेंब्लीन जेन्ना विशय मांडपाचो टायम येयलो तेन्ना आमी तो असेंब्लीन आमच्या आमदाराच्या थ्रू विशय पासून मांडलो आनी आतां लोकांक जे हॅरेसमेंट चल्ला हे खंय तरी बंद जावपाक जाय। जेन्ना osnodच्या गावाच्या आयल्यान शिरसयच्यान बायपास रोड काडलेलो आसा बायपास रोडाचे कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ते जेन्ना जाल्ले आसतना osnodच्यान 30 मिटरचो रोड कोणाक हो सगळ्यात व्हडलो प्रश्न पडटा। आयज थंय महिंद्राचे हॉटेल येयला महिंद्राच्या फुडें तेचे एक्सटेन्शन जायत आसा परत फुडें जर पळयत जाल्यार आनी 2-3 हॉटेलां येता असो आमकां न्यूज मेळिल्ली आसा। प्लस थोडे मेगा रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्सूय आमच्या osnodya गांवांत येवपाचे आसा म्हणून आमकां गजाल कळयली आसा। आता त्या प्रोजेक्टांक लागून त्या हॉटेलांक लागून आमच्या गांवच्यान रोड हो सरकार करपाक सोदता। आयज जर पळयत ह्या टीसीबी डिपार्टमेंटान ह्या बीजेपीच्या टीसीबी डिपार्टमेंटान आनी ह्या विश्वेश्वराण्यान जी मनमानी चलयल्ली आसा गांवाचे गांव तेणी उद्ध्वस्त केल्ले आसा दिल्लीकारांक विकलेले आसा आनी हेका पूर्ण सहभाग सीएम प्रमोद सावंत हो तेका करीत आसा। हे दोगूय मेळोन आमचे गांवाचे गांव काबार करतात। आमचो डायरेक्ट आमचो डिमांड आसा की हो जो रोड 30 मिटरचो रोड osnodच्या गांवांच्यान जो तुम्ही आयज काडपाक हो सरकार काडपाक सोदता आनी जो रिजनल प्लॅनाचेर दाखयला तेजे रेझोल्युशन ऑलरेडी डिनोटिफाय कर म्हणून ग्रामपंचायतीन घेतलेले आसा आमच्या कडेन लेटरूय गेल्ले आसा। बायपास रोड आसतना osnodच्यान रोड कित्याक आनी हे मार्केट डेमोलिश कित्याक करपाचे हो प्रश्न आता आमी सरकाराक विचारता। इतल्या वर्सांचे ओल्ड मार्केट भितर मॅक्झिमम लोकल्स थंय धंदो करता कितलीशीच वर्सां कितलीशीच डिकेड्स लोक थंय आपलो धंदो करता आपले पोट भरता आनी कितलेशेच सायडीचे गांव ह्या मार्केटाचेर डिपेंडंट आसा ह्या बाजारान येवन ते आपले शॉपिंग करता बाजार करतात आनी कितल्यान आपले पोट चलयता जाल्यार हेंकां बेगर करून हेंकां हेंची शॉपां मोडून एका रस्त्यार उडोवन आमच्या गोंयकारांक रस्त्यार उडोवन ह्या व्हडल्या हॉटेलांक सपोर्ट करपाक आमी ह्या सरकाराक दिवपाचे ना। आयज कितले जाण येतले थंय भाशणां ठोकतले वयतले आपले पॉलिटिकल मायलेज घेवन वयतले आतां झेडपी इलेक्शन लागीं पावला म्हणून थोडे दिसतले की आमचे कोण तरी कॅन्डिडेट आसतलो म्हणून तेका व्हरोन थंय उबो करप आनी भाशण ठोकप आनी लोकांक गर्दी करूंक लावप असले रेव्होल्युशनरी गोवन्स करपाचे ना। आमी हेच्याय पयलीं जेन्ना जेन्ना प्रोटेस्ट जाला तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन स्वता ग्रामस्थ वांगडा रावला आमी फक्त भाशण ठोकून घरा वचोंक ना लोकांक गर्दी जमोवपाक सांगूंक ना।
आज तुम्ही पळयत जाल्यार आयआयटीचो विषय जो चल्ला, जेन्ना मेळावली चल्लो तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे थंय डे नायट लोकां वांगडा रावले आनी लास्ट मेरेन लोकां वांगडा रावले आनी आपण स्वताचेर केसी घेतल्या भितर हांवेनूय केस घेतली, आमच्या आमदारानूय केस घेतली आनी आमच्या भुरग्यांनी केसी घेतले। आज जेन्ना खोला हितून जेन्ना फिश मिल येताली तेन्ना पासून थंय आमी लोकां वांगडा वचून लोकां वांगडा रावले, थंय मिटींग घेतले, डोर टू डोर केले, सिग्नेचर कॅम्पेन केले आनी ती फिश मिल गांवांतल्यान आमी धांवडली। आज पासून जेन्ना शिरोड्या आयआयटी येता तेन्ना फर्स्ट सिग्नेचर कॅम्पेन जेन्ना न्यूज आउट केली की कोडार हांगा आयआयटी प्रपोज जाता तेन्ना फर्स्ट आमचे भुरगे वचून आमचो प्रज्योत जावं, आमचो शैलेश जावं, आमचो विष्णू जावं, आमचो राहुल जावं, बाकीचे आमचे भुरगे योगेश आसतले, मनील आसतले, सगळ्या भुरग्यांनी वचून थंयसर सिग्नेचर कॅम्पेन केली। आयच्या दिसा पासून आमची थंय सिग्नेचर कॅम्पेन चालू आसा। आमच्या आयच्या दिसा पासून आमच्या लोकांकडे अवेअरनेस चालू आसा। आमचे भुरगे फक्त थंय आमचो फुल सपोर्ट म्हणून दाखोवन फक्त तोंड दाखोवन येना, मिटींग अटेंड करून येना, तर आमी लोकां वांगडा कंटिन्युअस त्या स्पॉटाचेर रावता, आमी त्या गांवा वांगडा रावता आनी आमी आमचो मुवमेंट फुडें व्हरता, आमी लोकांक ते तेंको दिता। आता तसोच वेळ येयला अस्नोडच्या गांवांतल्या लोकां वांगडा उबे रावपाची, कित्याक आयज जर अस्नोड्या उडयले फाल्यां पिर्णा उडयतले, मागीर थिवे उडयतले, रेवाड्या उडयतले, कोलवाच्या रामाच्या देवळा घात घालतले, नाक्यार कोलवाळे उडयतले आनी सगळ्या गोंयकारांक काबार करून उडयतले। आमच्याकडे आता थिवे ऑफिसान कितलीशीच मॅटरां येत आसा। पयर आमच्याकडे मॅटर येयलो शिरसयचे प्रॉपर्टी, एक कितलेशे आमच्या गोंयकाराची कितल्या वर्सांची प्रॉपर्टी भितर ती कोणाक तरी भाटकारान बायलाक विकली, टेनंटाक थंय सेटलूच करूंक ना, मुनकाराक सेटलूच करूंक ना, जे आमचे गोंयकार तांकां सांगनासतना प्रॉपर्टी विकून आयज तांकां दिल्लीकार येता दादागिरी करता। आता थोडे एक वर पयलीं आमच्याकडे एक एकटो येयलो, कोलवाळचो भुरगो येयलो, तेंची तशीच प्रॉपर्टी आसा, तेंचे घर पोर्तुगीज टायमावयले घर आसा, तांकां सांगनासतना भाटकारान प्रॉपर्टी दिल्लीच्या बिल्डराक कोणाक विकली आनी ते बिल्डर आतां येतात आनी तांकां हॅरेसमेंट करता। आयज अशी परिस्थिती आमच्या थिवी मतदारसंघांनी चालू आसा आनी हेचेर कोणाचेच लक्ष ना आनी गोंयकार आयज भियाल्लो आसा, गोंयकार आयज भयान आसा। लोकांची आयज घरां प्रॉपर्टी सगळे दिल्लीकार व्हरपाक तयार जाल्ले आसा आनी हेका सपोर्ट राजकारणी करता, पॉलिटिशियन करता आनी हे जे आयज बीजेपी आसा हे करता। आनी थोडे जे आपणाक आयज इंडिपेंडंट समजता, इंडिपेंडंट म्हणटा, ते आयज बीजेपीन उडके मारपाक एका पांयाचेर तयार आसा। इतले दीस जेन्ना लोकांक गरज आसली तेन्ना कोण नासली, झेडपी इलेक्शन येयले तशें तांकां आतां लोकांचो मोग भायर येवपाक लागलो। आयज ते नाटकां करपाक लागले, ड्रामा करपाक लागले, लोकां वांगडा मिटिंगे घेवपाक लागले। आरजी एक्टिव्ह जाता अशें दिसता ते फेक ड्रामा करून लोकां वांगडा फक्त आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून भाशणां ठोकून पळोवपाक लागले। हे आरजी करपाचें ना। सो हेका लागून अस्नोडच्या लोकांक साल्वार करपाक, अस्नोडचे मार्केट साल्वार करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी एक प्रोटेस्ट कॉल करता। येता ते 24 तारखेर 24 सप्टेंबर 2025 24 सप्टेंबर 2025 बुधवारा वेनसडे ह्या दिसा सांजे 4:30 वरांचेर आमी सगळे जमतले। आमी एक निषेध करतले, आमी एक प्रोटेस्ट करतले, आमी एक सिंबॉलिक प्रोटेस्ट करतले आनी सरकाराक एक शिटकावणी दितले, ह्या पीसीबी मिनिस्टराक शिटकावणी करतले, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक शिटकावणी दितले, चीफ मिनिस्टराक शिटकावणी दितले की तुमी आमच्या अस्नोडच्या गांवांक, आमच्या अस्नोडच्या शॉपांक हात घालचो न्हू। जर तुम्ही आमच्या शॉपावाल्यांक जर हॅरेसमेंट करपाक लागले, टॉर्चर करपाक लागले, आमी ह्या पंचायतीकूय सोडपाचे ना, ह्या आमदाराकूय सोडपाचे ना। हो आमदार आयज बिल्डरांकडल्यान आयज कितें मेळटा, हॉटेलांकडल्यान कितें मेळटा म्हणून घरान लिपोन आसा। आयज ग्रामस्थांचे प्रॉब्लेम आयकपाक हो आमदार एक दीस पासून पावोंक ना, ना तो पिर्णा पावोंक ना, अस्नोड्या पावोंक ना, रेवाड्या पावोंक ना, थिवे पावोंक ना, कोलवाळे पावोंक, हो लिपोन आसा। हो थंयसर बस्ती वयता आनी त्या मायग्रंटांकडे वचून कितें कितें आपलो सत्कार करून घेता, आपले आनी कितें करता। आयज घरा तेंची लिगलायज केली म्हणून तेंच्यान तेजो सत्कार केलो, असले आयज हे दीस येयल्ले आसा। हे लालाकी बस्ती प्रोटेक्ट करपी, हे मुशीर गांव प्रोटेक्ट करपी हेंकां गोंयकारांचे पडले, तेंकां कोलवाळचे अस्नोडचे पडलेले ना, हेंकां पडला फक्त मुशीर तेंचे साल्वार जाल्यार पुरो, घोटणीचो वाळ फक्त साल्वार जाल्यार पुरो, हेंकां गोंयकारांचे अजिबात पडलेले ना। सो येता ते बुधवारा 24 तारखेर आमी 4:30 वरांचेर बस स्टँडाचेर जो आमचो अस्नोडचो बस स्टँड आसा, ह्या बस स्टँडा कडेन आमी प्रोटेस्ट करतलो, सिंबॉलिक प्रोटेस्ट आसतलो सरकाराक शिटकावणी दिवपाक। आमी सगळ्या शॉपकारांक प्लस सगळ्या ग्रामस्थांक कडेन मागता की तुम्ही मोठ्या संख्येन ह्या प्रोटेस्टाक हजर रावचे, कित्याक आयज जर तुम्ही घरान रावले, भितर रावले जाल्यार हो सरकार तुमकां चेपीत रावतले, पंचायत सेक्रेटरी हो सरपंच तुमकां चेपून दवरतलो, तुमकां दादागिरी करतलो। आमी जर सगळे एकठांय येयले, ग्रामस्थ जर सगळे एकठांय रावले जाल्यार तुमकां कोणूच हालोवपाक शकना, हे तुम्ही लक्षात दवरा। आयज ही फक्त गांवाचे डिस्ट्रक्शन चालू जाल्ले आसा आनी हे डिस्ट्रक्शन आनी फुडें वयतले। आता ऑलरेडी आमी मेल्लाल्यान जमा आसा, आता जर आमी भायर सरना आमकां सामकेच काबार करून उडयतले, आमची फुडली पिळगी काबार करून उडयतले, आमचे मार्केट, आमचो गांव उद्ध्वस्त करतले। आनी हो विषय फक्त मार्केटा पुरती मर्यादीत ना,
हो जर शिरसयच्यान जो रोड येता तो फुडें अस्नोड्या मेरेन जर 30 मीटर केलो तो मोयत्यांतल्यान पासून 25 मीटर 15 मीटर जर केलो जाल्यार अख्ख्या मोयत्यांतली आमची मॅक्झिमम घरां वयतली, शॉपां वयतली, लोकांची प्रॉपर्टी वयतली, गांव उद्ध्वस्त जातलो. सो हेका लागून हांव सगळ्या ग्रामस्थां कडेन अस्नोडच्या मागता की तुमी सगळ्यांनी 24 तारखेर घरांतल्यान भायर सरोन बस स्टँडाचेर सांजचे 4:30 वरांचेर जमचे. आमी तुमच्या वांगडा आसा, तुमच्या फाटल्यान न्हू. आमी जर कितेंय जालें, फाल्यां केस पडली आनी कितें पडलें, फायट करचें जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा सगळ्यांनी फुडें रावतले. जशें आमी बाकीच्या गांवा वांगडा रावला तसोच आमी तुमकां प्रॉमिस करता की आमी तुमच्या वांगडा आसतले. पूण आमी इतलोच तुमच्या कडेन मागणी करता की तुमी भायर सरा, तुमी वांगडा रावा, तुमी एकठांय रावा. ग्रामपंचायतीन कितें उलोवपाक जाय भुरग्यांक, कशें हेका ह्या सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक धारेर धरपाक जाय, कशी रेझोल्युशनां घेवपाक जाय, गांव आपलो कसो साल्वार करपाक जाय, मेगा प्रोजेक्ट कशे गांवांतल्यान भायर दवरपाक जाय, सगळे आमी भुरग्यांक ऑलरेडी ट्रेन केल्ले आसा. ह्याय फुडें आमी भुरग्यांक ट्रेनिंग दितले, भुरग्यांक आमी एम्पावर करतले, भुरग्यांक आमी नॉलेज दितले, सो दॅट ते भुरगे रेव्होल्युशनरीज म्हणून आपल्या गांवाचे राखणदार कशे ते उबे आसतले. सो सगळ्यांनी येता ते 24 तारखेर ही डेट विसरू नका. आनी आमी आयच्या दिसाच्यान आयज 18 तारीख आयच्या दिसाच्यान आमी डोर टू डोर आमची कॅम्पेन चालू करता अस्नोड्या हांगा. अस्नोडच्या गांवान आमी प्रत्येक घर भोंवतले, आमी प्रत्येक शॉप भोंवतले, आमी लोकांक इन्व्हिटेशन दितले, लोकांक रिक्वेस्ट करतले की तुमी ह्या प्रोटेस्टाक भायर सरा म्हणून. कोणाक आमच्या वांगडा डोर टू डोर करपाक अस्नोडचे जे भुरगे आसतले, रेव्होल्युशनरीज आसतले, नाजाल्यार आमचे ग्रामस्थ आसतले, शॉपकार आसतले, तांकां दिसता आमच्या वांगडा जॉयन जावपाक जाय, तुमी आमच्या वांगडा जॉयन जावपाक शकता. आयज 18 तारखेच्यान आमी कॅम्पेन चालू करता. 24 तारीख मेरेन आमची कॅम्पेन चलतली आनी 24 तारीख आमी हो प्रोटेस्ट करतले. देव बरें करूं.